कितें हांव करूं सुन सुना कचरो उडय डस्टबीनान डस्टबीन हांगा तो बरेंच पयस आसा देखून कचरो हांव होळयांत उडयता देखून कचरो हांव होळयांत उडयता आमी कचरो होळयांत उडोवन आमी सगळे मेळे कोत्ता जमीन मागता आमी कचरो होळयांत उडयनासतना आमी डस्टबीनान घालू देव बरें करूं प्लास्टीक बॉटल्स लासता तेन्ना ताचो धुंवर वाऱ्यान तो मिसोळ जाता आनी तो आमचे भलायकेक खूब वायट जाता जशे परी आमकां कॅन्सर वो दुसरीं दुयेंसां जाता तर हे प्लास्टीक बॉटल्स आमी लासनासतना ताचो आमी वापर करुया जावं ते रिसायकल करूंक आमी ते दिवया नाजाल्यार आमच्या घरांनी जायत्यो आमी दुसऱ्यो वस्तू करूंक जाता तर ह्यो बाटल्यांचो आमी हे भाशेन वापर करूंक वावरुया हांव बाजारान विक्रेक आसलो विकते घेवन घर हाडलो उपयोग करून पायो मोडलो आतां कचरो करून म्हाका रस्त्यार मारलो आतां कचरो करून म्हाका रस्त्यार मारलो मनशाचो पांव मोडल्यार आमी ताचो आर्टिफिशियल पांय घालून ताचो उपयोग करता ताका चलोशें करता शेत करी हे मोडलोलें कदेल जे मोडलें जाल्यार तेजे ताका आमी परत रिसायकलींग करून ताचो आमी उपयोग करूंक जाता देव बरें कचरो काडून निवळ करता कचरो हांव हकूय घालू कितें करचें कांयच कळना कचऱ्या पेटीन तुमी व्हरून घालात म्हाका कचऱ्या पेटीन तुमी व्हरून घालात म्हाका आगा मोच्या घालय म्हाका आगा मोच्या गालय माका आनीक वरून पावय सोड्यार वय सोड्यार गे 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 गा सायबा म्हाका नाका गो म्हाका नाका गो गे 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 गा सायबा म्हाका नाका गो म्हाका नाका गो आतां सायबा कळ्ळें म्हाका ओलो सुको कुशीन काडटा ताच्या कचऱ्या पेटीन घालता गांवांत आनी कचरो जावचो ना गांवांत आनी कचरो जावचो ना दोन डस्टबीन आसात ड्राय वेस्ट आनी वेट वेस्ट म्हणटकच आमी जो ड्राय आसा तो आमी ड्राय वेस्ट हातून घालपाक जाय आनी वेट वेस्ट आसा तो आमी घालूंक जाय
काळजाक संतोष भोगता चेडे आनी चेडवां काता आतां म्हाका एका मूंग दिसता आतां म्हाका एका मूंग दिसता काय बरे चिप्स हे लागता काळजाक संतोष भोगता घोस्ताना हांव ते काता म्हज्या जिवाकूय बरें दिसता आगो खावन म्हाका रोसे उडय नाका वाटेर आमी लडटा 1, 2, 3, 4 सगळ्याक चिप्साच्यो पोत्यो आमी चिप्स वो जंक फूड खावन आमची भलायकी पिड्यार करतात हाका लागून आमी जे आमची आवय बापूय घरांत आमकां जे जेवण रांदतात ते खावन आमची भलायकी बरी दवरपाक वावरुया मामी कचरो उडोवंक जागो पळयतालो तूं उडयत म्हूण पुलिसान मार म्हाका घातलो मामी दुसरो जागो सोदचो पडलो मामी दुसरो जागो सोदचो पडलो मामी म्हाका आडाय नाका वेता कचरो घेवन हांव कचऱ्या पेटीन वय कचऱ्या पेटीन न्होयो जावं दोर्या जावं चोऱ्यो आमच्या गोंयांत उदीक सोबिता हाडटा आनी हाका लागून जायते भोंवडेकार आमच्या गोंयांत येतात थोड्यो सुवातो आमी कचरो उडोवन बुरश्यो करच्यो ना ते आमी नितळ दवरूंक वारूया आनी आमची गोंयची सोबिताय आमी उदीक वाडोवया